नमस्कार. द नमस्कार. वॉइस फॉर गोंय, गोंयकाराचो आवाज, गोंयचो आवाज. आयज आमी ह्या कार्यावळींत कोंकणी भाशेंतले एक समर्थक कथाकार, कादंबरीकार, साहित्यकार ज्यांनी कोंकणी भाशेक फकत गोंया पुरतेच न्ही, कोंकणी वाठारा पुरतेच न्ही, जाल्यार भारतांत आनी भारताच्या भायर लेगीत जंय जंय इंग्लीश वाचक आसात त्या सुवातींनी कोंकणी भाशेंतली सामर्थ्य, कोंकणी भाशेंतलें साहित्य आनी कोंकणी साहित्यांतली तांक पावोवपाचो प्रयत्न केला. आमी आयज हालींच जांकां राष्ट्रकवी कुवेंपू ट्रस्टाचो कुवेंपू राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला अशे लेखक महाबळेश्वर बाब सैल हांकां मेळपाक तांच्या घरा आयल्यात. सैल बाब, तुमकां येवकार. आनीक द वॉइस फॉर गोंयचे वतीन तुमकां परबी. तुमकां हाचे पयलीं सरस्वती सन्मान, साहित्य अकादमी पुरस्कार अशे कितलेशेच राष्ट्रीय पावंड्यावेले सन्मानाचे, प्रतिश्ठेचे पुरस्कार मेळ्ळ्यात. आमी सुरवातच करतात तुमकां परबी भेटयतना ह्या सगळ्या पुरस्कारांचें तुमच्या जिवितांत कितलें म्हत्व आसा? महत्व आसाच, कारण हांवें म्हजें पुराय जिवन साहित्यासाठी ओंपिल्लें. साहित्याची साधना हांव सतत करतालो कितलेंच वर्सां. पण सुरवाती पासून अशी परिस्थिती म्हाका साहित्यीक जावं सारकी अनुकूल नाशिल्ली. तरी पण ह्या साधनेंतल्यान, तपश्चर्येच्यान हांवें तें साध्य केलां. त्या खातीर म्हाका हें साध्य जालां म्हण, किंवा हांवें खंय तरी साहित्यात नांव केलें म्हण म्हाका तशें आनंद आसा, बरें दिसता. सैल बाब, तुमी सांगलें की सुरवातेच्या काळांत तशी परिस्थिती नाशिल्ली म्हणून. तुमी हांव जाणा त्या प्रमाणे तुमचो बापूय पिरायेच्या फक्त 13व्या वर्साक संवसाराक अंतरलो. तुमची आवय 20व्या वर्साक संवसाराक अंतरली. हाजे वयल्यान तुमचो भुरगेपणांतलो त्या काळावेलो संघर्श कितलो कठीण आशिल्लो, परिस्थिती कितली कठीण आशिल्ली, आनी खेरीतपणान माजाळी, सदाशिवगड, कारवार ह्या वाठारांतली लोकजीण आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्यो गजाली नदरे मुखार दवरून तोच संघर्श तुमकां जेन्ना फाटल्यान वळून पळयतना कसो कितें दिसता? ते कितें जाणां, 14 वर्सांचेर म्हाजो बापूय गेल्लो. आनी म्हाजो बापूय पयलीं महायुध्दांत आशिल्लो. आनी ताका म्हयन्याक 9 रुपया पेन्शन मेळटाली. आनी ते गेले त्या दिसांन पेन्शन बंद जाली. ही फॅमिली पेन्शन बी कन्सेप्ट तेन्ना नाशिल्लो, फॅमिली पेन्शन मेळनाशिल्ली. मागीर बापूय खरें म्हळ्यार म्हाका फाटल्यान सोडून गेल्लो. गोट्यांत 2 बैल आनी बरीचशी शेत आशिल्लीं. ते बैल भायर राखूं जाय आशिल्ले, किंवा शेत ती आशिल्ली बापायन रोविल्ली आशिल्ली, ती वयर काडूं जाय आशिल्ली. नाजाल्यार कितें मुखार कितें असो प्रस्न म्हाज्या मुखार आशिल्लोच. त्या खातीर 8वी वयल्यान हांवें शाळा सोडली. म्हाका सदां बैलाक सोडून चरोवंक वचचें पडटालें, शेतांत कामाक वयचें पडटालें. 8वी वयल्यान जेन्ना शाळा सोडली आनी मागीर हांव शेता कामाक लागलो. वयाच्या 15, 16, 17 ही 3 वर्सां हांव सतत शेता काम करतालो. खरें म्हळ्यार हांव त्या खातीर खरें म्हळ्यार कुडीन असो फिट्ट नाशिल्लो, तरी पण तें म्हाका करचें पडटालें. कशें तरी हांव करतालो, थोडी कशी शक्त लायतालो. तसो हांव जिद्दी मनीस, कितें एक आंगार घेतलें की तें सोडप ना, ही म्हाजी पयलीं स्वभाव. त्या खातीर हांवें 15, 16, 17 वर्साचेर इतली जिद्द आनी इतली ताक लावन तें काम केलें. गोंयचे शिमेरच आमचें माट्टीफोंड म्हणून एक शेत आसा. चारीवाटच्यान रानां आनी मदीं शेत. वाड्या वयल्यान जवळ जवळ 2-2.5 किलोमिटराचेर. थंय वचून हांव शेत करतालो. तें खूब कश्टाक खूब जड आशिल्लें, आनी गोरवां आशिल्लीं, हें सगळें हांव करतालो. पूण एक म्हाका कितें बरें जालें, शेत म्हणटा तें एक सगळे दृश्टीन एक सर्जनशील अशें एक वेवसाय तो. हांव पळयतालो शेत कशी पेरप, नाजाल्यार कशी ती हें उगोवन येताली, कशी तें धान जाता, धान वाडटालें, वारो, पावस, मागीर वत, हें कशी एक दुसऱ्याशी पूरक जावन कशी ती शेतां वयर सरताली, हें हांव पळयतालो. तें मागीर साहित्याच्या मुखारल्या साहित्य निर्मितीच्या दृश्टीन हो शेतकामत्याचो वावर म्हाका खूब असो बऱ्याक पडलो. आनी त्या भायर ती गोंयची आनी माजाळी शिमेची रान आसा, अटंगी रान आसा पुराय. त्या रानांनी हांव खूब भोंवलां, खूब भोंवलां. आनी त्या रानाक लागून एक तर म्हाका सैमा बद्दल ओड तयार जाली. आज हांव त्या रानांतली की सगळीं जवळ 80% तरी झाडां नांवान वळखता. हें म्हाका जें शेतकामत्याचें काम म्हाका 3 वर्स करचें पडलें, तेजेन हांव खूब शिकलो. सैमा विशयी, किंवा जे मनशाचो अस्तित्वाचो संघर्श कसो उरता, कितलो खर उरता, तें हांवें जाणलें. आनी मागीर हांव कसो तरी
मागीर थोडी मागीर हळू म्हाका खंय तरी पयस वचचें दिसतालें, खंय तरी पयस वचचें, फाटल्यान काळी नदी आशिल्ली, काळी नदीच्या पयल्यान वचचें अशें खंय नाल्यार गोंयांतल्यान बंद आशिल्लें. मागीर खंय तरी वचचें, कितें तरी मुखार आनी कितें करचें अशे तरेची म्हाका ओड लागली आनी हांव मागीर सैन्या तयारेक लागलो. ताच्याच कडेन हांव येता सेल्वाब की तुमच्या वडिलांचो तुमी सांगले त्या प्रमाणे ते पयल्या संवसारीक माजुजांत ते वांटेकार जाल्ले आनी ताजे पयलीं म्हणजे हांव त्या विशया कडेन येवचे पयलीं म्हाका मुद्दम उल्लेख करपाक जाय. तुमी सांगलें की आपूण मनांत कितें ठरयलें जर जायत जाल्यार तें तडी करपी म्हणून. आमकां ताचो आदर आसा आनी तुमचो इतिहास सगळो तुमचें भुरगेपण धरून आयज मेरेनचें जिवीत खऱ्यांनीच प्रेरणादायी आसा. आनीक तुमी 8वेक शिक्षण सोडलें, तुमी मिलिटरींत जॉइन जाले, जेचे कडेन आमी आतां येतले आणि उपरांत तुम्ही जेन्ना मिलिटरींतल्यान रिटायर जावन पुलीस कॉन्स्टेबल झाले, ताजे नंतर पुलीस आमच्या पोस्ट ऑफिसांत जॉइन झाले आणि तेन्ना तुम्ही केपेंच्या होली स्पिरिट स्कुलांतल्यान 10वी पास केली. म्हणजे जें कितें अर्दकोटी उरलां सोंपन तें पुराय करप हे तुमचें सदांच ध्येय आसा आनी तोच आमकां आदर्श आसा. मिलिटरींत जॉइन जावपाचें पळय जें आसा आर्म फोर्सांत तें कशें कितें आशिल्लें आनी तो काळ कसो आशिल्लो? न्ही त्या काळात जे खरें म्हळ्यार मिलिटरी हे एकच म्हाजे मुखार अशें एक खंय तरी भायर वयत जाल्यार मिलिटरीचें एकच माध्यम आशिल्लें. म्हाजे जवळ जवळ बापोल भाव बापोले असले कितेंच जाण मिलिटरींतल्यान निवृत्त जावन येयल्ले आशिल्ले. तेंचो जो कामाचो घडघड चलतालो, तेंचो स्पिरीट काम करचो उलोवचो घडघड चलतालो गांवांत, तो हांव म्हाका पळयतालो. आनी ते मागीर थोडेशे बूट पॅन्ट कोट घालून अशे धाड धाड गांवांत भोंवताले. ते म्हाका अशें खूब अशें आकर्शण आशिल्लें तेंच्या त्या वेवसाया विशीं. त्या सुद्दां हांवें ठरयलें आतां हांव मिलिटरी वचचें, खंय तरी भायर तर वचूंक जाय, खंय तरी पयस वचूंक जाय तर खंय वयतलो, मिलिटरीक वयतलो. पण म्हाजी आवय मिलिटरीक म्हाका वचूंक कशीच दिवंक तयार नाशिल्ली, कारण तिणें खूब सोशिल्लें. म्हजो बापूय दुसरे वर्ल्ड वॉर पयले वर्ल्ड वॉर आशिल्लो तेन्ना 3 वर्सां बेपत्ता आशिल्लो. 3 वर्सां एक पोस्ट कार्ड ना काय ना. ब्रिटीश सरकाराच्यान ते 5 रुपयाची एक मनी ऑर्डर येताली म्हयन्याक आनी ते मनी ऑर्डराचे बोट लायताले आनी ते आपलो पदर मुखार करताली. ते पोस्टमन ते 5 रुपयाच्या पदरांत उडोवन वयताली. अशी परिस्थिती आशिल्ली. ती म्हाका मिलिटरी वचूंक कशीच तयार नाशिल्ली. पण कारवारात भरती आसा म्हाका कोण तरी सांगलें. मागीर हांव घरांतल्या आवयक सांगनासतना घरांतल्यान धांवन वचून कारवार पावलो आनी गेलो. तोच पयल्या दिसा भरती जालो. तेन्ना कितें आशिल्लें, एक फेर तूं भरती जालो की ते तुका परत घरा वचूंक दिनाशिल्ले. ती पयले ब्रिटिशाली पॉलिसी ती, हे घर गेले नंतर परत येनात अशें कितें तरी वचूंक दिनाशिल्ले. त्याच दिसाक आमकां सांजच्या 7 बशीचेर कळ्ळें तुका, तेमी बेळगांव ट्रेनिंग मराठा लायट इन्फंट्रीचें बेळगांवच्या ट्रेनिंग सेंटराक ट्रेनिंगाक धाडलें. थंय म्हाका खरो म्हळ्यार कोणीय फिट नाशिल्लो मिलिटरी पुराय ट्रेनिंग करसारकें. ते खूब खर ट्रेनिंग उरता, खूबच खर ट्रेनिंग उरता. तरी पूण हांवें लायलें, ताकद लायली, शक्त लायली आनी कशें तरी तें पुराय केलें. तुमच्या साहित्या भितर सेल्वाब की विवशता अशी वेगळ्या पात्रांची किंवा कमजोरी, नात्यांतले लागीं पयशे अशे संबंध हे सगळे खूब आयले. ताचो तुमी उदळत जशें सांगताले की भुरगेपणांतले सगळो तो सैम, ती लोकसंस्कृती आनी खेरीतपणान कारवार, माजाळी, सदाशिवगड हांची लोकजीण, थंयचो सैम, थंयचो लोकवेद, ह्यो सगळ्यो गजाली तुमच्या साहित्या भितर प्राकर्शान आमकां दिश्टी पडटात. सो तो येवपा फाटल्यान ती कारणां कशी आनी तो कितपत तुमी हाडपाक शकले हाचो तुमकां आनंद? सुरवातेक पळय शिक्षण ना, काय ना, नोकरी ना, वेवसाय ना, अशे तरेन असो शाळेंतल्यान भायर सरिल्लो. तेन्ना एक तरेचें म्हाका खूब अशें कश्टाचे, दुख्खाचे आनी थोडे अवमानाचेय थोडे जीण म्हाज्या वाट्याक आयली. तेका लागून एखादे वेळेर तशें जायत. आनीक म्हजें साहित्य आसा न्ही, सामकें वास्तववादी साहित्य हांवें पळयलें, भोगिलें अशे तरेचें साहित्य. त्या साठी ते वास्तव म्हाका साहित्यांत हाडटना समज एखादें पात्र कमजोर आसा किंवा वेगळे तरेचे आसा, त्या तरेचेच हांव ते साहित्यांत हाडून पळयतालो. वगीच तेंकां कितें तरी व्होड करप, वगीच तेंचे मदीं धिटाय आनी हें हाडून तेंकां नायिका करप किंवा ते कितें तरी ते ताकी भायलो संघर्श दाखोवप अशें न्ही. जी आसात तशी आसात, तशी आसात. काळीगंगेत कितें तरी पात्र आसात. ती थोडी तुमकां तशी विवश आसात, थोडी ते सुमन सारके भयंकर झोडून वचचे सारकी पात्र आसा. तीच तेगे भयण मंजूळ तूं म्हणटा तशें विवशता अशें कमीपण हें परते घेवची अशी आसा. तशी प्रत्येक जी वाक्य ती व्यक्तिमत्वां म्हाज्या मुखार आयली, आशिल्ली तशी ती आसात.
ती हांवें तेतूंत व्यवस्था हांवें तांकां कमजोर केला तशें कांय ना, ती तशीच आशिल्ली तशें तीच गरिबी तीच कश्ट दारिद्र्य हें आशिल्लें ते हांव ते अवॉयड करूंक शकनाशिल्लो, जी आस तशीच हांवें रंगयला ती. सैलबाब, म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणांत काणकोण तालुक्या भितर खेरीतपणांत जात्रांनी किंवा उत्सवांनी नाटकां जर आसत जाल्यार सांजेचे मायक भोंवडायताले आणि तेन्ना आज संध्याकाळी ठीक 7:30 वाजता किंवा 8 वाजता किंवा 10 वाजता श्री महाबळेश्वर सैल लिखित नको जाळू माझं घरट, नको जाळू माझं घरट, सो नको जाळू माझं घरट सारखें किंवा यातना चक्र सारखें नाटक किंवा शरणागत सारखें नाटक, ही मराठी नाटकां ही हो तुमचो आरंभ साहित्याचो. आनीक ह्या नाटकांच्या बद्दलय आमकां सांगात आनी मागीर ह्या नाटकांतल्यान आनी खेरीतपणान मराठी नाटकांतल्यान कथा कादंबरी कडेन कशें वळ्ळें, पयलीं आमकां तुमच्या त्या नाटकाच्या विशीं सांगता. दर वर्सा आमचे सैलांचो एक कुलदैवत आसा मल्लिकार्जुन उत्सव माजाळी आसते ती भाणी शिट्टा, थिंगा प्रत्येक वर्सा एक नाटक जाताले ती भायल्यान पुण्या मुंबयच्यान हाण घेवन ती नाटक कोण ते करताले. त्या लोकांनाच असो एक सूर आयलो, ही नाटक तूच एक कितें नाटक बरयना. पण ताजे पयलीं केन्ना तुमकां बरोवपाची बी तशी हें आशिल्ली ना, येतलें तें सांगता, बरोवपाचें नाशिल्लेंच. मागीर म्हणलो ठरयलें, हांव तर पुण्या आशिल्लो थोडे काळ, थोडी नाटकां पुस्तक कानेटकर बी त्या वेळाचेर वाचतालो हांव, नंतर गडकरी बी वाचलो, अशें कांय हे नाटककार हांवें बरें वाचले. आनी मागीर ते एक नको जळू माझं घर अशें ते घणघणीत अशें नाटक बरयलें. ते साहित्य मुल्यां दिशेन कितलें व्हड आसा तें म्हाका खबर ना, अजून पर्यंत ठरलें ना, तितलें ना तें. तरी पण त्या वेळाचेर हौशी रंगभुमीचें नाटक बरयताले मराठी किंवा कोंकणी कथा नाटककाराक काही लिमिट्स आशिल्ली. एक स्त्री पात्रा भितर ते परत गुंतून हाडचे बी, त्या साठी ते म्हाका अजून पर्यंत हांव केन्नाच म्हणना की म्हाजी नाटकां साहित्यीक दृश्ट्या व्हड आसा किंवा साहित्यीक बरी आसात, हें हांव केन्नाच सांगना. हांव ती जवळ जवळ आतां म्हाज्या साहित्यातलोच भाग म्हणून हांव तो विसरून गेला. तरी पण ती नाटक जाली, खूब प्रयोग जाले. मागीर कितें जालें, हांव नाटकां बरोवन मागीर पुणा आसतना एक कथा बी बरयली, हांवें कथा बरोवंक लागलो, कथा बी कांय कथा बरयले. मागीर हांव सुदैवानच गोंयांत पावलो आनी मग हांव कोंकणी जी चळवळ चलताली साहित्यीक किंवा बाकीची हेर जी कोंकणीक मान भोवमान मेळोवन दिवची हे चलताली, त्या वेळाचेर हे लोक इतले प्रामाणीकपणान काम करताले. चंद्रकांत केणी बाब आशिल्लो, उदयबाब भेंब्रो आशिल्लो, पुंडलीक बाब आशिल्ले, नंतर भाई मावजो आशिल्ले. हांव तें पळयतालो, हे लोक इतले प्रामाणीकपणान झोडून गेल्ल्या भशेन हे काम करतात. हांवें मागीर कोंकणीचें साहित्य थोडें वाचलें आनी म्हाका दिसलें कोंकणी ते म्हज्यान साहित्य बरोवं येता. आनी दुसरें कितें जालें, हांव मराठी बरयतालो तेन्ना हांव थोडेशें आत्मपरीक्षण करतालो. हांव मागेले सगळे अनुभव पुरे सगळे मागे आवय भास कोंकणी. हांव जेन्ना मराठी बरयता तेन्ना म्हाका खबर आसा एक शब्दा साठी कसो झुजतालो, एक शब्द कसो सोदून घेतालो. मागीर म्हाका दिसलें हें कितें अडेचें जाता मराठी बरयलें मागेलें, तें मुळावेपण येयना, खरें मुळावेपण येवजो साहित्याक तें येयना. मागीर म्हाका थोडोसो विचार करूंक लागलो. हांव जवळ जवळ मागीर हांव 1 वर्स 1.5 वर्स कांयच बरयलें ना. मागीर हांव कोंकणीत बरोवंक लागलो आनी कोंकणीत म्हाका दिसलें हें खरें मागेलें सैमीक अशे तरेन भायर येता. मागीर पुरो अणभव हांव तशेंच तशें मांडूंक शकता कोंकणींतल्यान. मागीर हांव कोंकणीत बरोवंक लागलो. कोंकणीत बरयलो, खूब बरयलें कोंकणी, जवळ जवळ नंतर बरोवंक लागील जवळ जवळ 20-25 वर्सां जवळ जवळ 150 कथा बरयले. नंतर मागीर कादंबरी 10 कादंबरी बरयले. अशें एक हेंच लायलें हें कोंकणी साहित्य बरोवचो. सैलबाब, तुमच्यो कादंबरी खेरीतपणान काळी गंगा, युगसंवार, अदृश्ट, अरणकाण, हावटण, ह्यो सगळ्यो कादंबरी इतल्यो गाजल्यो की त्यो वेगळ्या वेगळ्या भासांनी ट्रान्सलेट जाल्यो. मराठींत जाल्यो, इंग्लिशींत जाल्यो, मलयाळम भाशेंत जाल्यो. आणि तुमच्यो कथा तर पाठ्यपुस्तकांनी आसात, अभ्यासक्रमांनी आसात युनिव्हर्सिटीच्या, आणि कितल्याशाच भासांनी अणकारीत जाल्यो. कथा आणि कादंबरी हातूंतलो तुमकां खंयचो दिसता चड लागींचो तुमकां साहित्य प्रकार म्हणून, तुमचो आवडीचो? तेजे म्हाज्यान तें खरें सांगूं जायना. कित्याक हांव जेन्ना बरोवंक लागलो तेन्ना कथा प्रकारच हो कोंकणीचो चड रूढ आशिल्लो. आनीक कादंबरी जवळ जवळ नाशिल्लीच. कादंबरी तेन्ना हांव बरोवंक लागलो तेन्ना 2च कादंबरीकार नांव घेवंक आशिल्लें. एक भाई मावजाली कार्मेलीन आनी दुसरी पुंडलीक नायकाली अच्छेव. हे 2च कादंबरी म्हाजे मुखार आशिल्ले.
तेन्ना म्हाका असो विचार येयलो ते काळीन न्हंय आसली म्हाजे खूब अशें म्हाजें भुरगेंपण त्या काळी न्हंयच्या तडयेर गेलां. हांवें तें पुराय थंयचें तें जिवन नाट्य पुराय पळयलां, तेंचो सैम पळयला. त्या न्हंयेंतल्यान कितलोसो प्रवास केला, बोटींतल्यान तारींतल्यान असो प्रवास केला. मागीर म्हाका दिसलें ह्याच विशयाचेर हांवें कितें बरोवचें न्ही ह्या ते तडी वयल्या लोकांच्या जिवनाचेर. कारण तें एक परिपूर्ण जिवन आशिल्लें, पुराय कृशी वेवसायाचे बाकी लोकांच्या जिवनाचो संघर्श आशिल्लो आनी आनीक अप्रतीम अशें तें एक सैम आशिल्लें. मागीर आनीक कांय हे बी आशिल्ले ते परंपरागत लोकवेदांतले कांय गोश्टी आशिल्ले ते मागीर म्हाका तो बरो विशय खूब बरो दिसलो आनी हांवें ती कादंबरी बरोवन घेतली. सेलबाब, तुम्ही तुमच्या कादंबरीतले विषय किंवा तुमच्या कथेंतले विषय तुम्ही आताच सांगला त्या प्रमाणे सगळे वास्तव विषय ते आणि कांय विषय जे असतात युग संवारांत फॉर एक्झाम्पल ते इतिहासीक संदर्भ आशिल्ले असतात. सो इतिहास, वास्तवता आनीक तातूंत ताका कल्पना हांचो त्रिवेणी मेळ तुम्ही कसो कितें सादतात आपल्या साहित्या भितर? मागेल अशी एक भुमिका आशिल्ली, हें घडून गेलां तें खरें, हें सगळें घडलां, ते कशें घडलां कितें घडलां आमी पळयलें ना न्ही, कोणूच आतां असो एक दोळ्यान पळयलो कोण ना. तें सगळें म्हाका उबी करूंक जाय. हें मागीर अशें हें घडलां खरें, हें घडलां हें मागीर अडेचें न्ही, पण त्या वेळेची तें वातावरण, ते लोक, त्या वेळेर तें सगळें न्ही म्हाका उबी करूंक जाय आशिल्लें. उबी करतना म्हाका कल्पनेचो आदार घेवंकूच जाय आशिल्लो. हांवें तो घेतलाच, कळ्ळें तुका. आनीक इवन तो आदोळशी म्हणटा तो गांव सुद्दां हांवें कल्पनेंत उबो केला, कळ्ळें तुका. आनी अशे बरेचशे गोश्टी इतिहास आसाच, पुराय इतिहास खरोच आसा. खंयचोच इतिहास हे घडलें ना अशें म्हणून कोणूच सांगूंक शकना. तरी पण ते हांवें ते म्हाज्या कल्पनेंत बरेचशे हें केलां. 450 वर्साच्या काळांत त्या पोकळेंत काळक्या पोकळेंत रिगचें म्हाका खूब कठीण आशिल्लें. त्या पोकळेंत रेगबी ते सुद्दां हांवें कांयशे बरेचशे गोश्टी म्हाज्या भुरगेपणांत पळयले. लोकांचें जिवन आनी हें तें व्हडलोसो कितें क्रांतिकारी फरक पडलो नाशिल्लो गेल्ले 200 वर्सांचो आनी आजच्या लोकां मदीं. तें सगळें हांवें सगळें तें पळयलें आनी ते हाडले युग संवारांत. तुमचें साहित्य जें इंग्लिशींत आयलां किंवा हेर भासांनी आयलां, इंग्लिशींत आयलां तें चड करून विद्या पै हांणी हाडलां आनी हेरूय साहित्य तें त्या भासांनी आनीक त्या भाशेंतल्या समिक्षकांनी उखलून दवरलां आनी ताका लागून तें राष्ट्रीय पावंड्याचेर पावपाक शकलां. तुमच्या कथांचेर हाच्या आदीं चित्रपट येवन, कोंकणी चित्रपट येवन टोरंटोच्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवला सारख्या प्रतिश्ठेचे पुरस्कारूय फावो जाल्यात. तुमचें साहित्य आनीकय कांय भासांनी वचूंक जाय आशिल्लें किंवा तुमच्या कथांचेर आनीकय चित्रपट येवंक जाय आशिल्ले अशें आमकां दिसता. तुमकां दिसता वय? दिसता आसात, खूब अशे कथा आसात म्हागेले तेजे चित्रपट येवंक शकता. अशें हांव काडून दिवंक शकता. कोणी येयल्यार हे पळय ह्या हेजेर जावंक शकता, हे चित्रपट जावंक शकता. अशे कितलेशेच कथा आसात, कळ्ळें. कथा आसात, कादंबरी आसात. कोण म्हणटात, सदांच कोण म्हणटात आपूण तुगेले अमूक कादंबरीचेर पिक्चर काडूंक सोदता अशें म्हणटात. पूण तें अशें जालें ना, कळ्ळें. कित्याक म्हाका खबर ना, हांव सांगूंक शकना. पण चडशे ते जितलें जावूं जाय आशिल्लें आनी म्हाजे कडेन कोण एप्रोच तसो एप्रोच जालो ना. खंय ते मेळिल्ले सांगप तुगेले आपूण काळीगंगाचेर फिल्म काडटा अशे गोश्टी बरेचशे आयकूं येतात ते डायरेक्टर, निर्माते हांचे कडच्यान. पण तें जितलें जावूं जाय आशिल्लें तितलें जालें ना. युग संवाराचेर पिक्चर काडटले म्हण कितलेशेच जाण येवन गेले, घरात बसून गेले, हें केलें, प्लॅन सांगले. पण मागीर शेवटी कितें पयशाची अडचण ही एक आशिल्ली शेवटी, कळ्ळें. तो म्हणटा व्हडलो प्रोजेक्ट तो अशी कांय गोश्टी जाले आनी ती जालें ना. एकच पिक्चर जालें. हय. सेलबाब, तुमचें लेखन प्रक्रिया जी आसा ताजे बद्दल आमकां जाणून घेवपाक आवडटलें. कारण आमी जाणात की हांव जर चुकिल्लो नसत जाल्यार युग संवार कादंबरीच्या वेळार काय दुसरे खंयचे तरी कादंबरीच्या वेळार तुमी सामके हें रावन म्हणजे सामके कुशीक रावन कोणाकच मेळनासतना जवळजवळ म्हयनोभर एका अज्ञात वासांत म्हणटाशें रावन तुमी कादंबरी पुराय केल्या. सो एकूणच लेखन प्रक्रिया रायट फ्रॉम तो थॉट येत सावन ती पुराय जाता पर्यंत कशें कितें आसता? लेखन प्रक्रिया म्हणल्यार कितें, हांव खंयच्या गोश्टीचेर विचार खूब करता आनी ती खरी मागीर तकलेंत एखादी कथा पुराय घडटा, कळ्ळें तुका. ती पात्र खंय तकलेंत येतात आनी ते प्रसंग खूब अशे तकलेंत येतात आनी तेन्ना हांव मागीर बरो बसतां
आनी ती हांव तसो एकदम भरभर बरयना केन्नाच कळ्ळें तुका. पुराय विचारपूर्वक कशी घटना कशी रंगोवची, ती पात्र कशी उबी करची, अशें खूब असो विचार करून तें हांव ती कथा, ती पात्रां, ते प्रसंग अशें रंगयता कळ्ळें तुका. आनीक दुसरें म्हणल्यार हांव बरोवन जालें की हांव पुराय सॅटिस्फाय जालो अशेंय ना कळ्ळें तुका खंयच्या साहित्य कृती विशीं. ना हांवें कितें तरी अक्षर साहित्यांतलो हांव व्हडलें साहित्य हांव तरी पण थोडोसो तितलो संतुश्ट आसना. आनीक बरें जावं येतालें, आनीक बरें जावं येतालें अशें म्हाका दिसत रावता कळ्ळें तुका. ताका लागून ते मुखारलें जें हें साहित्य आसा, मुखार साहित्य प्रवास तो आनी इल्लो बरो जावं शकता अशें म्हाका दिसता. जे नवीन बरोवपी आसात तांचे खातीर कितें संदेश दिवपाक तुमी सोदतले? म्हाका दिसता ते नवीन बरोवची आसा न्ही तेजे कडेन प्रतिभा आशिल्लो कळ्ळें तुका. हेतूंत कळ्ळें तुका एक विद्वत्ता बी आसूं जाय, एक बुद्धिमत्ता बी आसूंक जाय लेखका कडेन. हे आतां जे पळय विद्वत्ता आशिल्ले, हुशार आशिल्ले ते भुरगे आसा न्ही आतां खंय तरी प्रोफेशनल वचूं लागलात कळ्ळें तुका. आनी तेंक घरांतल्यान म्हाका दिसता तूं लेखक जावन किंवा कितें कमयतलो, कितें करतलो, बरो शीक, इंजिनियर जा आनी डॉक्टर जा आनी खंय तरी अमेरिकेंत वच, थिंग वच अशें कितें तरी एक वातावरण तयार जालां. ते पुराय वातावरण साहित्या किंवा कलेच्या हेका तितलें फेवरेबल ना तें कळ्ळें तुका. त्या साठी नवीन भुरगे जेंका दिसता, जेंचे कडेन जी प्रतिभा दिसता ती कळटा, ल्हानपणा पासून कळटा आपल्या कडेन कसली तरी प्रतिभा आसा म्हणून. त्या लोकांक थोडोसो त्याग करून कळ्ळें तुका साहित्या वटेन, कले वटेन कळ्ळें तुका येवंक जाय कळ्ळें तुका. ते येवच नात, तशें येवच ना. कारण खंयच्याच कलेंत आजकाल व्हडलो पयसो ना, खंयच्याच कलेन कोणाक व्हडलो पयसो दिल्लो ना. तो एक आसा प्रस्न. त्या खातीर कितें आमच्यान कितें करूं येता हो एक विचार करूं जाय कळ्ळें तुका. फाटले पिळगेंत लोकांक, ह्या नवीन लोकांक कशें साहित्या वटेन हाडचें, हे तरेचो कसो तरी विचार करूं जाय अशें दिसता म्हाका. सैलबाग, कृत्रीम बुद्धिमत्ता म्हणजे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जाका आमी म्हणटात, ते साहित्याक बाधक काय मारक? म्हाका दिसना मनशाचें मनाक कळ्ळें तुका तुगेलें तें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स तें कितें तरी थाव घेवंक शकतलो पुरायेन अशें म्हाका दिसना. शेवटी ते अशें तें मागीर कृत्रीम अशें कितें तरी करूं जाय, कितें तरी घडोवं जाय म्हण सांगून घडप तें साच्यात. आतां हांव ताका खूब अशें खबर आसता हे जे साच्यात गणपती उरता, साच्यात घडोवन गणपती खाट्टे वयतात तशें ते करूं नजो कळ्ळें तुका. आनी ते साहित्य निर्मणीत एक आनंद आसता कळ्ळें तुका. तो आनंद तो वेगळोच आनंद उरता. तो प्रत्यक्ष तेतूंत इनवॉल्व जाले शिवाय तूं ते प्रत्यक्ष मांडी बसले शिवाय तो आनंद मेळूंक शकना. त्या साठी ते आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे खंय तरी कृत्रीम जातलें तें. सैलबाब, तुमची काळी गंगा धरून सगळें साहित्य तुम्ही सांगला आणि आम्ही जाणात की या सगळ्या साहित्या भितर खेरीतपणान तो माजाळे, सदाशिवगड, कारवारचो सगळो सैम, सगळो वाठार, सगळी पात्रां म्हणजे सांगपाचें थोडक्यात एका उतरांत जाल्यार थळावेपण. पूण हे थळावेपण तुम्ही सांबाळून सुद्दां तें वैश्वीक जालां. आयच्या काळांत भुरग्यांक म्हाका एक कशें कितें सांगतले की हे थळावेपण सांबाळून साहित्य आपलें वैश्वीक करपाच्या नदरेंतल्यान कितें जाय पडटा साहित्य? मुळात तुगेल्या थळावेपणा बद्दल एक आस्त उरूंक जाय, मोग उरूंक जाय, प्रेम उरूंक जाय. ही म्हजी मनशां, हो म्हजो गांव, हे म्हजे गांवांतलें सैम अशें एक तर म्हाका तर एकादो आंब्याचो रूख सुद्दां आमच्या दारांतला किंवा खंयचो पळयलो असो उंच रूख किंवा ते म्हाका अजून दोळ्या मुखार दिसता आनी ते हांव रंगयता कळ्ळें तुका. मुळात म्हाका त्या बद्दल आस्था आसा कळ्ळें तुका. प्रत्येक गोश्टी बद्दल आस्था आसा. ती आस्त उरले शिवाय ते मनशा बद्दल, सैमा बद्दल जे पळय गांवांत जे घडणूक घडटात किंवा त्या थंयचे ते लोकवेद आसा, ह्या सगळे गोश्टी बद्दल म्हणजे पयलीं मुळात एक आस्था अशी पडटा आनी मागीर तेजो वेध घेवचो पडटा. त्या साठी म्हाका आस्था आशिल्ली पयल्या कळ्ळें तुका. आतां हाल्ली कमी जाला. पयलीं म्हाका केन्ना एक फावटी गांवांत वचचें, हांव गांवांत कपडे काडली की कळ्ळें तुका ते गोंय शिमे वटेन आमगे रान आसा, शेत आसा, थिंग धांवतालो, थिंग वयतालो. प्रत्येक फावटी गेले की त्या रानांत, त्या शेतांत असो वचून भोंवन येतालो कळ्ळें तुका. आमचो एक कातला म्हूण एक रूख आशिल्लो, आंब्या रूख. हांव गोंयांत आशिल्लो तेन्ना त्या लोकांक तो कोणाक तरी विकलो आनी तो तेणी मारून वयलो. तो मारून वयतरे खरें म्हाका गांवांत येतकीर तो मारलो म्हूण सांगून घेवन. कारण तो रूख आंबो बरो आशिल्लो आनी तो रूख बी एकदम म्हाका इतलो आवडटालो तो रूख कळ्ळें तुका असो. मागीर हांव गेलो बेग धांवन गेलो. ते आमगे गोट्या कडेन म्हणटा थिंग आशिल्लें बरें एक अर्द किलोमिटर गेलो जाल्यार तो रूख असो मारिलो, कापिलो आनी तुका ते पुराय त्या रुखाच्या भोंवतणी ते गम म्हणटा तो, कितें म्हणटा तो
आमी अंट म्हणटा ताका हां, हां. तो येवन साचिलो एक रूख मारला नंतर हां. साचिलो हय. म्हाका दिसता तो रूख अजून रडटा कोणाच्या तरी नांवान रडटा आनी थिंग बसलो हांव कळटा त्या रुखा कडेन आनी खरो रडलो कळटा तुका अशें तरेचें एक आस्था आपल्या ते उरूं जाय न्ही आपले एकरूप जावप सैमा कडेन हय, संस्कृती अशें, कडेन अशें, मनशा अशें. कडेन हय. सैल बाबा आयज आमी तुमचे भुरगेपणांतलो संघर्श धरून साहित्याचो आरंभ आणि साहित्याचे अंतरप्रवाह अंतस्त्रोत सगळे या सगळ्या विशीं चर्चा केली आणि तुमचे कडेन उलयत रावन दिसता कारण तुमचो अणभव तुमचो संघर्ष हो आमच्या सारक्यांक प्रेरणादायी आणि फुडें जे जनरेशन्स येतली पिळगी येतल्यो तांकां एक वाट दाखोवपी मार्ग दाखोवपी अशे तरेचो हो पुराय तुमचें जिवीत आनीक तुमकां साहित्य अकादमी पुरस्कार विश्व कोंकणी केंद्र पुरस्कार किंवा सरस्वती सन्मान आनी आतां राष्ट्रकवी कुवेंपू पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार अशेंच तुमी पुरस्कारांनी सन्मानीत जायत उरूं कारण तुमकां मेळिल्ले पुरस्कार हे कोंकणी भाशेक मेळिल्ले पुरस्कार कोंकणी मनशाक मेळिल्ले पुरस्कार आनी म्हणून तुमचो सदांच आमकां आदर आनी अभिमान तुमकां चड आनी चड बरी भलायकी मेळची दंडशें आयुश्य मेळचें आनी तुमच्या हातांतल्यान सरस्वतीची अशीच सेवा जायत उरची अशें द वॉयस फॉर गोंयाचे वतीन आमी मागतात तुमकां ह्या कार्यावळींत आयले म्हणून चड आनी चड देव बरें देव करूं बरें करूं देव बरें करूं पळयत रावात द देव बरें वॉयस देव फॉर बरें करूं गोंय The Voice for Coin.